हॅलो इश्टानू, तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज जावन आसा पाम संडे म्हणजे रामाचो आयतार. तो ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करतले. आनी हो नियाळ करपाक आयज म्हजे सांगाता आसा फादर क्लिफर्ड कास्तेलिनो. तर हो नियाळ सुरू करचे आदी एक ल्हानशें मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. दोनया देवा, आमी तुका गायता दिन वाचता. हो शुभ काळ तुवें आमकां फावो केलो देखून तुजेशी परतून येवंक तुवें आमकां खेरीत काळ हो दिलोय देखून आमी तुका वाखाणटा. ह्या काळाचो साबार जाणांनी आमी फायदो काडला. उपास आनी मागणे आनी धर्मदान करून आमी जेजूच्या तुज्या पुताच्या जैतान वांटो घेवंक तयार जाता. आमच्याच वस्तूंक हें जावंक ना, पूण तुजीच कृपा आमकां ह्या काळांत मेळ्ळी देखून आमी तुका आर्गायता दिन वाचता. आनी ह्या प्राचीत काळांत उपास दळवण करून आमी तयार जातना तुज्या पुतान 40 दीस उपास केलो ओरोण्यांत. हाचो आमकां इल्लोसो अनुभव मेळ्ळो. ह्या अनुभवा खातीर आमी तुका दिन वाचता. आनी हेंच आमी आमची दळवण आमच्या जिविताचें खोटेपण पयसावूंक आमी तुका उबारलें आनी तुवेंच आमकां इल्लें इल्लें जैताक पावयलें देखून आमी तुजे आभार मानता. आतां आमी ह्या जेजूच्या पास्कांचे परबेंत लागीं येता. आज रामाचो आयतार आमी समरमतना जेजू रायाच्या रायपणांत आमकां वांटो मेळूंक आमकां आनीक उर्बेवंत तुजे सेवक कर. आमचे जिविताचे कोश्ट आमी भावार्थान फुडो करूंक कोश्टांचेर न्हय पूण तूं दितलो त्या जैताचेर आमची नदर धरूंक आमकां बळ दी. आनी शेवटाक जेजू जोडटा आनी जोडला त्याच जैतान आमकां वांटो मेळूं. तुज्या बरोबर सासणाच्या जेवणाच्या मेजार एक दीस बसूंक सगल्यांक आमकां फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. तर इश्टानो, आमी आतां नियाळ सुरू करुया. तर फादर, आयज आमी पाम संडे वो रामाचो आयतार अशें म्हणटा. अशें आमी कित्याक हें करता? हो पाम संडे हो रामाचो आयतार हो जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणाक तयारेचो काळ. आयज थावन आमी जेजू रायाच्या रायपणांत वांटो घेवंक तयार जाता. जेजूच्या भौशीक वावरांत जेजून केन्नाच कोणाक आपणाक राय हो प्रवादीक असो म्हणूंक दिवंक ना, हो पेकोणार दिवंक असो म्हणूंक दिवंक ना, पूण आज तो पयले फावट म्हणूंक दिता. जेजू आपूण राय म्हूण लोकांक हो परगटूंक तो ताका ओगी करिना. फाटल्या ताच्या भौशीक जिवितांत तो लोकांक ओगी करतालो, म्हणिनाकात सांगिनाकात म्हणटालो, पूण आयज तो म्हणूंक लोकांक दिता. कित्याक आतां तो जेरुजलेमांत भितर सोदता खरेंच त्या रायपणांत आमकां वांटो दिवंक देखून तो लोकांक राय म्हणूंक दिता. पूण ताजें रायपण संवसारी रायपण न्हय. तो गाडवार बसून येता, घोड्यार न्हय. लोकांक तो होजाना म्हूण बोबाड उल्हास करताले. होजाना म्हणल्यार पयले स्वतेर सेव अस, साल्वार कोर आतां. पूण ह्या लोकांक साल्वार खंयच्या कोणा कडची जाल्ली? रोमाच्या अधिकाऱ्या कडली. पूण जेजू साल्वार करूंक आयला जाल्यार ह्या मरणांतली, सासणाच्या मरणांतली. आनी ह्या गुठाक आमी तयार जाता. जेजू आपुणूच पयलो पास्कांचो मेंद्रो जाता. आदल्या करोरांत मेंद्र्यांक मारताले, ही पास्कांची परब करताले. जेजू आपूण तो पास्कांचो मेंद्रो जाता. आनी हो पास्कांचो मेंद्रो तो जाता कित्याक तो
म्हाका तुका सोडूंक येता आनी आमकांय ताच्या रायपणांत वांटो दिवंक तो आमकां तयार करता. तर आयज रामाचो आयतार म्हणटा जाल्यार आमी कशे भाशेन नियाळ करूं येता ह्या दिसाचेर? जेजू राय आनी ताचें रायपण सेवेचें रायपण, व्हडपणाचें न्हय, दुसऱ्याक वापरून आपणाची पदवी सांबाळपाचें रायपण न्हय ताचें. आमी तो ताच्या रायपणाचो उगडास कोत्ता जाल्यार आमची जिवीत हे भाशेन जावची गरज आसा. पयले सुवातेर आमी 10 जाणांक कितें बरें पडटा तें पळोवन हांवें निर्णय घेवंक जाय. म्हाका बरें पडटा त्या प्रमाणे हांव निर्णय घेना. कित्याक ही 10 जाणां म्हजे सर भोंवतणी रावतात, तांचें तोंड हांवें सकाळीं सांगे पळोवंक जाय आनी तांचें जर काळें तोंड पळयलें जाल्यार म्हजोय दीस तितलो बरो जायना, म्हज्या जिविताची खुशालकाय वयता. जेजू आमकां खरी खुशालकाय दिवंक आयला. जेजूचें रायपण खुशालकायचें रायपण, गिरेस्तकायेचें न्हय. आनी ही खुशालकाय आनी जी शांती खुशालकायेंतल्यान येता ती कोणाच्यानूच व्हरूंक जायना. सानोच वो कीड वो चोर ही खुशालकाय कोणाच्यान ती काडूंक जावचें ना. दूख पिडा कितेंय येवं, शांतीन जेजूची शांती घेवन जियेता भोगलेलो मनीस कसल्याच कश्टांत त्रासांक भियेना. दुसरे सुवातेर जेजून आप खोशयेन जेरुजलेमांत गेलो. तो मरणाक फुडो करूंक गेला, पळोवन वचूंक जाणो तो आपणाचे निमाणे दीस म्हूण, पूण आप खोशयेन तो जेरुजल्याक वेता. आनी जेरुजल्याक वेता कित्याक? आदल्या खोरान बरयलेलें आसा. जाकारियासाच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. आनी तुका त्यो वडी वाचता. सियोनाचे दुवे एकदम खुशाल जा, जेरुजलेमाचे दुवे आनंदान उल्हास सोड. हो पळे तुजो राजा तुजेशी येवचो जालो. दोळ्याचे नितीवंतपण घेवन तो जैतिवंत जाला. तो विर्नोमी घालतो एका गाडवाचेर, एका शिंगराचेर, गाडवाच्या पोराचेर तो बसून येता. सो ताचें जिवीत खालतीकायेचें जिवीत. दुसरी वस्त आमी पळोवंक जाता ती म्हळ्यार तो जेरुजलेमांत भितर सोदता, पूण भितर सोदतना खालतीकाय सांबाळटा. भासायलेले आसा तो पाळटा. सो दुसरी वस्त आमी नियाळ करूंक जाता जाल्यार ती म्हळ्यार आमी विस्वाशी जावंक. आमच्या उतराक तेच बरोबर देवान आमचें सगळें कितें मागलां तें करूंक. म्हणजे देवान आमचे लागीं मागलां तें एकामेकाचो मोग करूंक. जसो आमी आमचो मोग करता, नीज मोग करता, तशेंच मोग करूंक आपलो. सो तिसरी वस्त चालतो बेश्टो चाकर हांव करूंक जाय तें केलां ह्या मनांत आमी वागूंक. आमी पळयतात की जे लोक जेरुजलेम रावताले थंयसर तांकां जायती पिडापीड येताली, जाल्यार जेजू त्या गांवांत कित्याक येता? तांकां खरी सरवण दिवंक. कोश दूख सोंपोवन वयतले. आमच्या जिवितांत आमी पळयल्यात ल्हान भुरग्याक तशें जाणट्याक पर्यंत कोश्ट आसात, पूण ते कोश्ट सदांच उरोनात. थोडो तेंप येतात वयतात. कोश्टांचेर नदर दवरची गरज ना, पूण हो भासायल्लो लोक, विंचून काडलेलो लोकाक देवाची सरवण मेळचे खातीर तो थंय येता. कोश्टांतल्यान जैत आसा हें शिकोवंक येता. द वन हू बेज द क्रॉस बेज द क्राउन. तर आदल्या आमी पळयलां की पाम लोक उजार करता आनी जेजूक येवकार दिता. हे पामचे कितें वेल्यू आसा? वेल्यू असो न्हय, ताका तें एक खुशालकाय. आमी जशे बरी बोनेरां उजार करता ओर दुसरें कितें आमी अशें फुलां उडयता, खुशालकाय. एके भाशेन खुशालकाय दाखोवंक.
की आमकां कितें तरी जैत मेळटा जैत दिवपी मनीस आयला. तर आतां हे लोक ताका येवकार दिता तो कितें ते मनान चिंतता की जेजू आमच्या गांवांत येवपाचो आसा आनी कितें कशें जातलें अशें. जेजूक ते पॉलिटिकल लिडर कसो पळयतात की जेजू येतलो आनी सगळ्यांचें दूख पयस करतलो. तांकां अधिकारांच्या तांकां ती गुलाम अशी आसली तांकां पिडापीड आसली ती पिडापीड हो काडून उडयतलो हे मनान ती ताका येवकार दितात. ते कोण थंय ताका साल्वार करतलो असो म्हणून पूण साल्वार संवसारी मनान हिंगाच ह्याच संवसारान साल्वार करतलो. तो जेजू आतां हेजो व्हडलो राजा देवाचो पूत जाल्यार तो गाडवाचेर असो कित्याक येता. दाखोवंक खालतिकाय तो कॉन्कर करूंक येना. शांतीचो कुंवर तो. ही शांती वांटूंक तुज्यान झुजाचे हातयार घेवंक जायना. शांती हाडटलो जाल्यार तुका मोगाचें हातयार जाय खालतिकायेचें हातयार जाय सेवेचें मौन जाय. देखून तें घोडाचो सिंबॉल इज जैत गाडवाचें सिंबॉल वावराडी. घोडो घेवन वयता तो आपूण जिखतलो म्हूण वयता आपूण व्हडलो म्हूण वयता. कितलो फास्ट घोडो धांवतलो ताजेर आसा. गाडू सवकास वता पूण सगळी जिविताची झोडाय घेवन वता. तर आतां आमी होली विकान आसा जाल्यार आमी हो होली वीक कसो मनूं येता. आमच्यान होली वीक कसो मनूं येता म्हणटात तो पयले सुवातेर हे दीस आसात ते जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ. आनी जेजूचे कोश्टांतल्यान आमी जेजू जैताक पावतलो. देव आपलें बोड निमाणें दाखयतलो हाचेर आमी नदर दवरची आसा. मनीस समजलो की जेजू खुर्सार मारून ताका फोंडांत घालून ते जैतीवंत जाले पूण तांचें जैत देवा बापान एक सगळें निर्फोड केलें जेजूक जिवंत करून. सो आमी तर ह्या खेरीत काळांत आमी आसा जाल्यार जेजूच्या कोश्टांचेर चुचुचची गरज ना. चुचुरे सायबा ताका इतले तुरोस मारलो ताका त्रास पडले ताचेर नक्ष न्ही पूण ह्या कोश्टांतल्यान जैत येता. स्वताक गोवाय दितल्याक मरण येताच पूण मरणान तो सोंपना. ताजें पीक जायतें जाता. गोवाचो कोणो जमनीर पडोन मरना जाल्यार ताका पीक जायना. सो कोश्टांचेर नदर न्हय पूण कोश्ट उपरांत येता ते बरेपणाचेर नदर धरूंक आमकां हो काळ आदार जाता. ओके. तर आयज रामाचो आयतार म्हणटच इगोर्जेनी मीस जाल्या उपरांत फादर बेसां घालून आमी रामाची चुट्टी घरा व्हरता हाचें कारण कितें. म्हज्या ल्हानपणांत सावन ही चुट्टी जायते फावटी आमी दुयेंत जालो म्हणटच आंगार ओडटाले ती चुट्टी उदकांत घालून ताजें उदक पितालें. ओर जायते फावटी भिरांत आयली आंग काडलें जाल्यार ती चुट्टी लायताली. एक लोकांची एक खुणाय अशी आमकां वायट आमचें पयस जायतालें. कसलीच खुरीस आमकां सगळ्यांक आमी घालता जावं तो चुट्टेचोच खुरीस न्हय बेश्टो पसून खुरीस आमी फातराचो पसून करून आमी घालता जावं भुंग्यातीक जावं आमच्या घरा फुडल्यांत एक राखण कशी. जेजू आमचो राखणदार ताका लागून आमी फेस्तांची पसून पुरसां काडटा देवाचो राखण आमकां मेळपाक. सो हें आतां प्रोसेशन हें 4थ्या शेंकड्यांसान जेरुजाल्यान सुरू जालें. हे आमचे रामाचो आयताराची पुरसांव 4थ्या शेंकड्यांसान जेरुजाल्यान सुरू जालें. मागीर इल्लें करून उरलें करून पूण दाखोवंक ही देवाची राखण. आनी हे मागीर आमी थोड्या इगोर्जांनी थोड्या गांवांनी थोड्या देसांनी वरोस सोमतोच ते लोकांक ते मागतात हाडून ट्रे दवरतात आनी तातूंत ते सगळे घरान आसात त्यो ह्यो राम हाडून तातूंत घालतात आनी मागीर ऑन ट्यूजडे ऑफ बिफोर एश वेनसडे मंगळार सो त्यो मागीर ताच्यो सगळ्याचे आमी घेवन एश करता आनी तो मागीर शिंचेच्या बुधवारा दीस पुत्तून लायतात. आमच्या इगोर्जांनी पासून आतां आमच्या गोंयांत चडशे आमी ते राम दोत्ता आनी हो राम मागीर फुडल्या वर्सा मागीर आमी एश करपाक तो उजार करता. तर आतां आमी होली विकान आसा जाल्यार मागण्या वयर कितें म्हणूंक सोदताय तूं.
ह्या दिसांनी आमी इल्लोसो सुबेज सदां आमी कोत्ता मागण्यांत करूंकूच जाय. ह्या दिसांनी मात आमी इल्लोसो सुबेज वेळ जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ करूं. कित्याक तेच जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ करतना आमच्या जिविताच्या कोश्टांचेर नियाळ करूंक आमकां सोयीक जातलो. जायते फावटी आमचे कोश्ट जेन्ना आमी सगळे निराश जाता, सगळें सोंपातलें अशें दिसता. पूण सोंपातलें न्हय, पूण देव आमचे बरोबर आसा. जेजून पासून खुर्साच्या पोलोंगांत बापाक उलो म्हणा, देवा म्हज्या कित्याक म्हूण तुवें सांडलाय. हो निराशेपणाचो उलो न्हय, हो बोरमाशेचो उलो. हांव तुजेशी वेगीं येवंक सोदतां. तूं म्हज्या आदाराक येता म्हूण म्हाका खात्री आसा. सो कोश्टांचेर आमी ह्या दिसांनी जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ करता आनी खेरीत भाशेन हे कोश्टांचो नियाळ करता आमच्या जिविताच्या कोश्टांचेर नदर घालता. एक बरें मागणें जावं येता की बोरमाशेचें मागणें. सायबा तूं म्हजे बरोबर आसा. कितेंय जावं, म्हज्या प्रश्नावून तूं म्हजो देव व्हडलो. हें मन घेवन मागणें करूं ह्या दिसांनी भोव गरजेचें. निमणे सुवातेर तूं आयच्या दिसाचे संदेश कितें दिवंक सोदता लोकांक? हांव संदेश दिवंक सोदतां. पयले सुवातेर आमचें पॅन्डेमीक आसता तेन्ना, ओके, ही मारामारीक पिडी आसा आमचे मदें, तेन्ना आमकां सगल्यांक बरें दिसता इमाजीक हात लावंक. हे फावटी इमाजीक हात लायनासतना थोडे पयसूच रावून तेंच मागणें काळजांत थावन करूं येता. सायबा म्हजे असोगतायेन तूं म्हजें बोड जा. पयसूच आसतना सायबा तुज्या हातान हांव म्हजे कोश्ट घालतां, तुज्या कोश्टांनी मिसोड करून म्हाका बरेंपण दी. हे फावटी पुरसांव करचें, बोवाळ मागचो करचे सुवातेर आमच्या काळजांतूच आमच्या जिविताचें पुरसांव करूं येता. सगळें आमच्या जिवितांतल्यान आमकां कितें बरें मेळ्ळां त्या खातीर देवाक दिनवासूं येता. आख्खें वरसभर आमी कितें बरें केलां रुगडास करून देवाक दिनवासूं येता. सो हे भाशेन आमच्यान हे फावटी ही रामाचो आयतार पाडूं येता. पुरसांवूच करूंची जायच म्हूण ना, आमची परिस्थिती ते भाशेन ना. ज्या जाग्यांचेर करूंक जाता ताणें कोचचें घोडे इल्लेशें धाकटें काडूं येता. कोणी काडिना जाल्यार अदीक बरें, कित्याक कोणाक खंयच्या वेळार कितें लागूं येता तें सांगूंक जायना. आमकां बरें दिसता मनीस कशें आमकां हात लायल्यार आमकां बरें दिसता. आमी मनीस आमकां तें पळोवन मनान चिंत म्हळ्यार तें आमकां तितलें बरें जायना, दिसना आमकां. वी डोंट फील सॅटिस्फायड. हात लायलो, उमाव घेतलो, आमकां तें सॅटिस्फॅक्शन कितें तरी जालां. पूण तें सॅटिस्फॅक्शन आमच्यान आमचो नातें देवा कडेन करूं. भायलेच वस्त न्हय, भायले आमकां भितरल्या जिविताक उपकारता. पूण आतां इतलीं वर्सां आमी तें भायल्यानसान भितर केलां तें, पूण आतां आमच्या भितरल्यानसान अदीक आनीक खोलावूं येता. हें कोचचें म्हूण म्हजें मागणें. तुरिश्टांनो, हो जावन आसलो आयचो नियाळ. आनी हो नियाळ सोंपोवच्या आदीं एक ल्हानशें मागणें करून हो नियाळ आमी सोंपोवया. बापा मोगडा, तुजी येवजण आमी ओळखून घेता. आमी कोणूच सांडचो न्हय म्हूण ही तुजी खोशी जाली. तुज्या मोगान तुवें आमकां रचलीं, मोगान तुवें आमकां आख्खी पृथ्वी दिली. आमी पडल्यां तेन्ना तुवें तुज्या पुता वरवीं आमकां पोत्तून जोडून घेवंक तुज्या मोगाच्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय. आनी ताणें आपखोशेन मोगान आमची सरवण केली. ही सरवण आमी अदीक आनी अदीक आमच्या जिवितान लावन घेवंक आमकां तुजी कृपा दी. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी जैताची मनशां जावंक आमकां विवेकाचो आत्मो दी. काळजीदारपणाच्या आत्म्यांत आमी सगळ्या वायटाचेर झूज मारूंक, कोश्ट त्रास आमच्या जिवितांत येता तेन्ना निराशी जायना जावंक, आनी स्वताक खातीर, निती खातीर, शांती विस्तारचे खातीर आमकां मेळटले कोश्ट आमी भावार्थान फुडो करूंक, तुज्या नांवा खातीर जियेतना आमकां भोगूंक पडटले त्रास खुशे मनान घेवंक. कित्याक तूंच म्हणटाय खोशे मनांत गरीब ती सुभागी. म्हज्या नांवा खातीर
ओखमांतीत दुमाळो सोंसीत ती सुभागी हें सुभाम तुजें जिवीत आमकां फावो जावंक आमकां तुजे काळजीदार सैनीक कर मारी आमचे बरे माये तूं खुर्सा मुळे उबी आसली आमी आमच्या जिविताच्या खुर्सांक फुडो करूंक आमचे पासत विनंती कर भाग्योन तुजे ह्या वर्सा तुका भेटयल्या वर्सांत आमी सासणाच्या जिविताक पावूंक आमचे पासत तूं बापा लागीं विनंती कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. तो इश्टानो हो जावन असो फादर क्लिफर्ड कास्तेलिनो जाणें आयज आमकां नियाळ दिला रामाचो आयतार हो आमी पाम संडे म्हणटात. तर फादर तुका चडांत चड देव बरें करूं आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.